मिसाच्या बलिदानान भाग घेवंक आमकां समेत तयार करया. दय करून तुमची मोबायलां पोरां स्विच ऑफ करा वा सायलेंट मोडार दवरा. उबी रावया. यात्रिकामी भविष्याचे यात्रिकामी लांबटानीसचे यात्रिकामी यात्रिकामी भविष्याचे यात्रिकामी लांबटानीसचे यात्रिकामी Puteri sapori mongkolong Dalam kamari salodong Orkaci suci diketimu Serta Kristaci saksi sawu Lan puteri sapori mongkolong Dalam kamari salodong Orkaci suci diketimu serta Kristaci saksi sawu. Yatri kami berwasya yatri kami Ramadhani suci yatri kami berwasya yatri kami Ramadhani suci yatri kami. Kristeneste mogavengo Bibiswas puis kurung setemando Udah somyaca atantiku Utrita Krista sakesa Kristeneste mogavengo Bibiswas puis kurung setemando Udah somyaca atantiku Patrita Krista sakesa. Yatri kami berwasya yatri kami Ramadhani suci yatri kami berwasya yatri kami Ramadhani suci yatri kami. Daikan bosat. देव बरो दीस दिवन तुमकां सोमेस्ता. बाळका जेजू थंय भोव मोगाळ भक्तिकानो बाळका जेजूच्या वार्षिक फेस्ताक तयाराय जावन संभ्रमच्या नव्या दिसाच्या नव्यानाक तुमकां मोगासो स्वागत. बाळका जेजूचे सांत तेरेज म्हणटा म्हजी आवय जावन आसच्या पवित्र सभेच्या काळजांत हांव मोग जातली. तो मोग समजोवंक पवित्र पुस्तकांतल्या मोगाची शिकवण संक्षिप्त तरान 3 हंतांनी ती विवरिता. पयलो हंत देवाचो मोग आनी पेल्यांचो मोग. दुसरो हंत आपणाचो केल्ल्या बरी पेल्याचो मोग. आनी तिसरो हंत जसो हांवें तुमचो मोग केला तशें एकामेकाचो मोग करा म्हणलो जेजूचो मंदमेंत. पूण जेजून केल्ल्या बरी आमकां पेल्यांचो मोग करूंक असाध्य. त्या देखून ती म्हणटा जेजूकूच आमच्या मुखांतर हेरांचो मोग करूंक सोडचें जावन आसा आमचें खरें आपोवणें. ही शिकवण मनांत धरून आज आमी काळजाचे मिसांव आत्म्याचे सलवासांव म्हणल्या विशयाचेर नियाळ करया. तशेंच समाजांतल्या दुबळ्या दणसाल्ल्या आनी अस्कत्यांच्या जिणयेंत हो मोग पावोवंक वावरच्या सर्व सामाजीक कार्यकर्ता पासत मागया. तशेंच ह्या मिसाच्या तेसावां पासतूय मागया. उबी रावया आनी पवित्र प्रवेश गीत गावन मिसाची सुरवात आमी करया. Menangis sambawa kayi kutan sumya tuji tanpa usit samburu harap li tanpa tiang tuji dirbi
सोम्या सोम्या तुझी भोवती तुझी तांतोशी तांबोरो आराती तांबोरगो तेम्या तुझी दिवी बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं तुमच्याय सोवे आसो बाळोक जेजूतय म्हज्या मोगाळ भावनो आनी भयणीनो नव्याच्या ह्या निमाण्या दिसा आमची अर्गां स्तुती तेसावां मागणी घेवन सुम्याचो सॅक्रिफीस भेटोवंक हांगासर जमले हांव आत्म्याचें साल्वसांव सोडवणेचें मिसांव सुमी ह्या संवसारांत जियोवन पवित्र सभेच्या हातांत दिवन आनी तें मिसांव आमी हर एकली आमच्या आपोवण्यांत जियोवन दाखयता आमच्याच आनी हेरांच्या बरेपणा पासत आमी मागण्यांत तशेंच वावरांत आदार दिवंक शकता सुम्या जेजूच्या मोगांत आमचो मोग नियाळून तो मोग आमच्या उतरांनी आनी करण्यांनी हेरांक वांटोवंक आमी प्रयत्न करता हें आपोवणें आम्हा हर एकल्यांचें पवित्र स्नानांत लाभल्लें हें आपोवणें बऱ्या तरान जियोवंक आमी प्रयत्न करनासतना त्या मोगाक खरेपणी साक्ष जावं सुकल्या त्या घडयांची आमी उडास काडया आनी उदारमणाची सोंसणीकायेची मोगाची खुणां आमी जावच्याक स्वामी जेजू क्रिस्त बाळोक जेजू आमकां आमची काळजां ताच्या मोगान पेटोवनी म्हणून मागया पवित्रपणी हे मिसाचें बलिदान भेटोवंक आमकां तयार करया हांव पातकी सरपदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गण्या उसारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोवड अपराध हे पासून भगिवून सदांच वार मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परात्या लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना करता सर पदवेदा देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं आमेन सोमिया काकुळट सोमिया काकुळट Krista kakuळट Krista kakuळट सोमिया काकुळट सोमिया काकुळट प्रार्थुया बापा जेजूच्या भोव पवित्र नावाक आमी मान दिता आनी त्या नांवान तुवें आमची सोडवण केल्या देखून आमी तुका दिन वाचता ह्या जिवितांत ताची गोडसाण चाखून दादोशी जावंक आनी सरगार तुज्या आमच्या बापाच्या घरा ताणें बसयलेली ह्या संतोशाची संपूर्ण भरती जोडूंक आमकां पावय म्हूण आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता ससनाच्या सासनाक आमेन सांव पावलोन कोरीतकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतलें वचप सगळ्यां भितर श्रेश्ठ वाट हांव तुमकां दाखयतां मनशाच्या
आनी देवदूतांच्या सर बसांनी उलोवन तरी म्हजे थंय मोग ना जायत जाल्यार हांव आवाज करतले वाटले बरें, किणकिणतल्या ताळा बरी, प्रावाद करचें देणें म्हाका आसत आनी गुपीत संतीची परिपूर्ण जाणवाय म्हाका आसत, वा एक कडसो पर्वत आनी कडेन वसोन करचें तितलो भवर्थ म्हाका आसत तरी म्हजे थंय मोग ना जाल्यार हांव कांयच न्हय. आनी सर म्हजें आस्तबोदीक दुर्बळ्यांक पोसूंक म्हूण हांव वांटून दीन आनी म्हजे कूड लेगून उज्यांत लासोवंक हांव ओपून दीन तरी म्हजे थंय मोग ना जायत जाल्यार हें कांयच म्हाका उपकारना. मोग सोंसणीक, मोग दयाळ, मोग मोसोर करिना, आपलीच बाडाय उलयना, हांकारान बरना, मोग मर्यादेविने चलना, स्वंत आदाय सोदिना, रागार जायना, आपकार मोनान दवरिना, अन्याय पळोवन संतोश पावना, बगार सत जिकिल्लें पळोवन संतोश पावता. मोग सगळें सोंसून व्हरता, सगळ्यांक सतमनता, सगळें बरवसता आनी सगळें सांबाळून व्हरता. मोग केदींच सरना, प्रावाद्याचें उलोवणें आखेर जातलें, विचित्र भासांनी उलोवचें देणें समाप्त जातलें, जानवायेची देणी नापयस जातली, कित्याक आमची जानवाय अपूर्ण आनी आमचे प्रावादी अपूर्ण. पूण संपूर्ण आसा तें आयलेल्या वेळार अपूर्ण आसा तें नाश जातलें. हांव भुरगो आसतना भुरग्या बरें उलयतलो, भुरग्या बरें समजतलो आनी भुरग्या बरें चिंततालो. आतां जाणचो जाताच भुरगेपणाचो सर संगती हांवें सोडून सोडल्यात. आतां आमकां सर्वंतल्यान दिसता तशें गैरें दिसता, पूण उपरांत आमी मुखामुखी पळयतले. हांव आतां थोडें मात्र हांव जाणा, पूण उपरांत देव म्हाका वळखता तसोच ताका हांव वळखतलो. अशें आसता भवार्थ, बरवसो आनी मोग ही तीन मात्र बाळटात, पूण हांचे मदें मोग श्रेश्ठ. देवाचें उतार. Puran hape dais kengita tuluk pagi. जी परसा सर्वेस परस आपलो देव म्हूण वळखता, जी परचेक आपले दायज कांताने विसल्या ते करीस पागी. सरकार तावन सर्वेस पर सकला नदर घाल हासा, देखून सगळे मनशाकूळ ताच्या दोळ्या मोगार आसा. Service puran hape dais kengita tuluk pagi. आमचो आत्मो सर्वेस पराची वाट पळेवनच आसा, तोच आमचो आदार आनी आमचे डाळ. ताचे सवय आमच्या काळजाक करस संतोष भोगता, कित्याक ताच्या पवित्र नांवाचेर आमी पातीन रावता. Service puran hape dais kengita tuluk pagi.
सुरवीस पुराण आपले थाय संगीता तोलो पागी सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो जुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका कोम्या जेवण जाताच जेजू सिमोन पेद्रू लागीं विचारी लागलो सिमोन जुवांच्या पुता अंचे प्रास चड तूं म्हजो मोग करताय की ताणें जाप दिली वय सोमिया हांव तुजो मोग करता म्हूण तूं जाणाय जेजून ताका सांगलें म्हज्या शेळयांक सरय परत्यान दुसरे फावटी तो विचारी सिमोन जुवांच्या पुता तूं म्हजो मोग करताय पेद्रून जाप दिली वय सोमिया हांव तुजो मोग करता म्हूण तूं जाणाय जेजून ताका सांगलें म्हज्या शेळयांक सरय जेजून ताचे लागीं तिसरे फावटी विचारलें सिमोन जुवांच्या पुता तूं म्हजो मोग करताय जेजून तूं म्हजो मोग करताय म्हणून तिसरे फावटी विचारलेलें आयकून पेद्रूक मनांत दुखलें पेद्रून ताका म्हणलें सोमिया तूं सगळें जाणाय हांव तुजो मोग करता म्हूण तूं जाणाय जेजून ताका म्हणलें सरय म्हज्या बोकऱ्यांक देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता जेजू क्रिस्त ते म्हजे मोगाळ बाबानो आनी भयणीनो काळजाचें मिसांव आत्म्याचें साल्वासांव हो विशय आयच्या दिसा आमी ह्या नोवेनांत नियाळ करून आसा आनी सांगातास सर्व समाज सेवकांचो जुबलेव आचरण करता 2025 जेजूच्या जल्माच्या जुबलेवाक आमी आसा आनी सांगातास जेजूची ल्हान फूल संत तेरेज लिसियो 100 वर्सां तिका सांतीन म्हणून घोशीत केल्लें मानून घेतलें वर्स हें जावन आसा आनी हो विशय नियाळचो भोव युक्त डॉमिनिकान व्हडदिसो म्हज्या व्हडदिसो घडणार सांत डॉमिनिक ताणें पवित्र सभेच्या ह्या कातोलीक भावार्थाच्या प्रसारा खातीर आनी इन डिफेन्स ऑफ कॅथलीक फेथ हेरेटिकांची सूख समजून तिदवचे खातीर ह्या जागांचो बोर्ड घडच्या पयलें भितरल्या माद्रींचो क्लॉयस्टर्ड सिस्टरांचो कॉवेंट ताणें उक्ताय केल्लें हें कित्याक म्हूण सवाल हांवें विचारलें आपणास ताकी उद्देश कितें जावंक पुरो बरें काम भावार्थाची प्रसारणी मिसांव सुरू करच्या पयलें तो मिसांव समजून घेवंक आनी ताका जाय पुरती आत्मीक सकत जोडचे खातीर ताणें भितरल्या माद्रींचो ह्या क्लॉयस्टर्ड सिस्टरांचो मेळ घडयल्लो पयलें मागण्या खातीर
एक संस्थो ताच्या उपरांत मिसांव त्या जाग्यांनी परगट करचे खातीर आनीक संस्थो. ह्या आधुनीक युगांत आमच्या संवसारांत क्लॉयस्टर्ड सिस्टर्सची गरज आसा गी म्हूण आमी सवाल करीत. आमी अपोस्तलीक मेळांची सिस्टरां पळयता ह्या जागी आसात, पूण ह्या 4 उंटे भितर राबून मागण्यांत आपलो वेळ सारची भयणी तांची गरज आसा गी. आमी घरांनी मागणें करता, ह्या पुणशेतांनी वचून मागणें करता, जायत्या इगर्जांनी मागणें जाता, पूण मागण्या खातीर भेटयलेली तांची गरज आसा गी. पवित्र सभेक तांची गरज कितें? मागण्यांत मेथेर जावन थंयसर सगळ्या संवसारा खातीर, पवित्र सभे खातीर, पवित्र सभेच्या मिसांवा खातीर विशेष तरान मागणें ती भेटयतात. एका तरेन सांगीत पावर हाऊस, एक पावर हाऊस तांच्या मागण्याची बोळ सगळ्या पवित्र सभेक फावो जाता. थंय तावनूच एक मिसांव वावर करूंक शकता. पवित्र सभेचे मिसांव तांचे जाता. गरजां खातीर ती मागणें करूंक शकतात, परचे खातीर ती मागणें करूंक शकतात. आमी ह्या आमच्या मंगळूरदोम प्रांत्यांत 2 कॉवेंतां आसात आनी थंय तावन सगळे मिसांव मंगळूरदोम प्रांताच्या मिसांवाक जाय आसची मागण्याची सकत पावर हाऊस आमचे सांगता तांचे विशेष करून लाभता. देवाची कामां, सेवेची कामां जायचे जाल्यार पयले देवा संगी आमी एकवटून जायचे, ताचें मोन समजचें, तें मिसांव ताच्या मुखार दवरी जाय आनी ताचे भेटयलेलें तें काम संपूर्ण जावंक पावता. तें पवित्र सभेचें जाल्यार आमच्या फिरगजांनी, आमच्या इगर्जांनी जायते संघ संस्थे आसात. ते संघ संस्थे 2 वांटे करीत. आपोस्तलादीक संघ संस्थे आनी आत्मीक विशयांचे आसचे संघ संस्थे. अपोस्तलादीक समज जाल्यार कातोलीक सभा, विशेन पावल सभा, ह्या युवा जाणांचे संघ संस्थे, स्त्री संघटना जावंक पुरो. ती ह्या आमच्या समाजांत बरें काम जाग्यांनी व्यक्तींक भेटून मागणे कामां करचे. ताचे सांगत हेर संघ संस्थे आसात, जावं ते मोरियाळ सोडालिटी, जावं पुरो लिजन ऑफ मेरी, जावं पुरो ती सोसायटी ऑफ इमॅक्युलेट कन्सेप्शन, या कॅरिझमॅटीक ग्रूप, इंटरसेसरी ग्रूप, अशें मागण्याक ह्या आत्मीक संगतींनी मेथे जाल्ले संघ संस्थे आसात. दोनांयची गरज आसा. पवित्र सभेक, आमच्या इगर्जेक हे दोनूय संघ संस्थांची गरज आसा. कोणीय तुमी खाली मागणी करचे आनी आमी नीज जावन काम करचे, मिसांव करचे म्हणून तफावत या अंतर करूंक जायना. ते दोनूय इगर्ज मातशेंच मुखार वळा. कित्याक ती गरज? ते आत्मीक संस्थे कित्याक गरज? ते पावर हाऊस. तुमच्या मदलींच जायती भाऊ भयणी ह्या आत्मीक संघ संस्थांनी आसात. तुमी भेटोवचे ते मागणे, तुमी दवरचो तो इरादो कोणा खातीर? आपल्याच खातीर? ह्या पवित्र सभे खातीर? ह्या पवित्र सभेच्या मिसांवा खातीर? ल्हानशें मागणें सांगाता घेवन भेटयलेलें तें पवित्र सभे खातीरच आसा आनी तें संपूर्ण जावंक पडटा. आनी थंय तो हेर संघ संस्थांक, सगळ्या फिरगजेक तो आदार मेळटा. कुटुंबांत आमी आमच्या घराच्या आल्तारी मुखार उबे रावन मागणें भेटोवचें कोणा खातीर? एक पावर हाऊस आमचेच पचोत आनी आमच्या दिसपडत्या वावरांत, जिवितांत, क्रिस्तांव जिणेंत ताचो आदार लाभचे खातीर. जशें पवित्र सभेंत ह्या ओडदींची गरज आसा, भितरल्या मातलेंची ह्या मागण्या खातीर भेटयलेली, तशेंच आपोस्तलीक संस्थांची, तशेंच पवित्र इगर्जेंत संघ संस्थांची, दोनी आत्मीक तशेंच आपोस्तलांची, तशेंच कुटुंबांत मागण्याची गरज आसा. आनी
वावराची गरज आसा. काळजाचे मिसांव आत्म्याचे साल्वासांव हे दोनी सांगाताक येतात. आमी मिसांव म्हणटना सांतेरेस कॉवेंताच्या त्या वणटी भितर आसलेली मिसांवाची पात्रोण जाल्या. खंयचे मिसांव तिणें केलें त्या वणटींतावन भायर येवंक ना, ल्हानशी प्राय तिची जाल्यारय पवित्र सभा तिका मिसांवाची पात्रोण म्हणटा. कित्याक तिचें काळीज आनी तिचें मन सदांच मिसांवा कुशीन आसलें अशें सांगता. हांव मिशनरी थोड्याच वर्सांक सीमीत जाल्ली न्हय. बगार संवसाराचे रचने ह्या आरंभातावन अंत पर्यंत हांव एक मिशनरी. केवळ मागण्यांत थंयसर आसा जाल्यार हांव आयल्या आत्म्याच्या साल्वासावा खातीर आनी विशेष करून ह्या जागा पासून म्हजें मागणें हांव भेटयतां. आत्म्याच्या साल्वासा खातीर आनी विशेष करून ह्या जागा खातीर हांव मागणें भेटयतां. कित्याक मिसांवाचें गांव आमी मुखारसून आसा. ह्या मिसांव वावराक कारण कितें म्हूण आमी विचारलें जाल्यार आयच्या पयल्या वाचपांत आमकां ताची जबाब मेळटा. श्रेश्ठ वाट. श्रेश्ठ वाट मोग. दुसरें व्याख्यान कांयच दिवना. श्रेश्ठ वाट मोग. आनी जुआंव आपल्या शुभ वर्तमाना अध्याय 3 वाक्य 16 आमकां सगळ्यांक मोगाचें कळीत आसचें. देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो. वर्ड इतलो मोग केलो. श्रेश्ठ वाट आनी इतलो मोग केलो की आपल्या पुताकच ताणें भेटोवन दिलो. देखून पेद्रूक करचें तें सवाल 3 फावटी एकच सवाल. तूं म्हजो मोग करताय? तूं श्रेश्ठ वाट धरूंक तयार आसाय? तूं म्हजे बरीच मोग करूंक तयार आसाय? पयलीं 2 जवाबी ताच्यो वयचून या हांव तुजो मोग करतां. मनशा सैमाची ती जबाब जावंक पुरो. पूण तिसरे फावटी विचारतना पेद्रूक आपल्या उणेपणी कळीत जाता. तूं जाणाय, तूं जाणाय हांव मनशा सैमाचो. म्हजे थंय अस्कतकाय आसा. म्हजे थंय ती आशाय आसा, उर्बाय आसा. तुजो मोग करच्याक संपूर्ण काळजान, सगळ्या सक्तीन, सगळ्या आत्म्या, सगळ्या म्हज्या मनांत तुजो मोग करूंक हांव आशेतां. पूण थोडे फावटी हांव चुकूंक पुरो. हांव चुकलां. हाच्या पयलें 3 फावटी तुका नेगार केलां जाल्यारय हांव तुजो मोग करतां तें तूं जाणाय. आनी तवळ ताका ती जबाबदारी सरय म्हज्या बोकऱ्यांक. तेंचो सवाल आमकां हर एकल्याक आसा. तूं म्हजो मोग करताय? आमी जाप दिवेत वय. पूण ताचें की वर्तें देवा तूं जाणाय हांव तुजो मोग करतां. म्हज्या मनशा सैमाच्या अस्कतकायेंत लागून हांव तुजो मोग करतां. म्हज्या थांकी प्रमाणे हांव तुजो मोग करतां. देवाचें मोगाचें मिसांव ताच्याच करण्यांनी आमकां तो परगट करता. जेजू ह्या संवसारांत त्या मोगाचो रूपकार जावन तो मोगच जावन आयिल्लो. आनी जें कितें सांपावल मोगा विशयान व्याख्यान थंय दिता, सोसणिकाय काकूळत रागार जायना, तें सगळें तो जेजू क्रिस्त थंय पळोवंक शकता. आनी तो ते रूपकार जावन आसलो ताचेर नियाळून आमी कशें जाय जाय म्हूण तो आमकां विवरिता. मोग ससनाक बाळटा. देखून तेरेजान सांगचें, हांव मिशनरी थोड्याच वर्सांक न्हय, बगार आरंभातावन अंत पर्यंत म्हळ्यार हांवें सदांच त्या जेजूचो रूपकार जावन आसचें. आज हांगासर सोशल वर्कर्स हांचो जुबलेव, समाज सेवा करतल्यांचो जुबलेव आचरतात. आमच्या समाज सेवेक कॅथोलीक भावार्थांत आमी म्हणटा कॅथलीक सोशल ॲक्शन एक विशेष
वैशिश्टता ताका दिता, डिस्टिंक्शन ताका आसा. क्रिस्तांवांनी करची सेवा केवल सेवा न्हय, बगार ते मिसांव. एकल्याक कोणायक गरजेवंताक ताण लागलेल्याक एक गबलो उदक कोणी तुवें दिलें, थोडें उदक पिव, ती सेवा जावंक पावता. क्रिस्ताच्या नांवान तुमी ती केली. ल्हानांतल्या ल्हानाक कितें केलें तें तुमी म्हाकाच केलें म्हूण जेजून आमकां सांगलां. देखून ही सेवा करतना त्या सेवेक प्रेरण खंय तावन मेळटा, स्फूर्ती खंय तावन मेळटा, सकत खंय तावन मेळटा. आमकां मागण्यांतावनूच मेळटा, आमकां सुमयांतावनूच ती लाभता. जेजू आपले मिसांव सुरू करच्या पयलें दिसपट्ट्या पयलें आपल्या बापा थंय एक व्हरतालो. मागण्यांत तांचें मौन एक जातालें. तो मिसांव समजून घेतालो. ताच्या उपरांतच तो लोकां भोंवती ह्या लोकां मदें वचून आसलो, तांकां शिकयतालो, तांकां गूण करतालो आनी तांकां सर्गींच्या रागावचाक आपयतालो. आमी करचें एक काम मोगाची सेवा साल्वासावा खातीर, सोडवणे खातीरच आसा. कोणीय दुबळ्यान दुबळोच जावन उरचें न्ही, कोणें गरजेवंतान गरजेंतच आसचें न्ही, कोणेंय बंदिवनांत आसलेल्यान बंदखणींतच आसचें न्ही. बघा, सुटका दिवच्याक तांचें बरेंपण पळोवच्या खातीर आसा. देखून पयलें आमी तें मिसांव समजून कान घेवंक मागण्यांत एकवटूंक आसा. तो काळजां मेळटात. देवाचें काळीज हें आमचें काळीज एकच जावंक पावतलें आनी थंय तावन आमी हेरांक सेवा दिवंक पावता. सुमयान सांलुकाच्या वांजेलांत सांगची तीं उतरां इसाया प्रवाद्याची. देवाचो प्रेरक आत्मो म्हजेर आसा. पयलें देवाचो प्रेरक आत्मो म्हणजे जें कितें हांव करतां तें बापाचेंच काम, म्हजेंच न्ही, म्हजेच तकी हांव कांयच करिना, बापाचेंच तें काम. देखून तो प्रेरक आत्मो म्हाका धाडटा कितें करूंक, दुर्बळ्यांक बरी खबर प्रगट करूं, बंदखणींत आसलेल्या सुटका, कुरड्यांक दिश्ट, दणसतेल्या सवकासाय आनी सोम्या देवाचें वरस प्रगटोवंक. देखून आमच्या मदले आमी करचो वावर, आमी दिवची सेवा, जावं ती संघ संस्थांनी, जावं ती पवित्र सभेंत, ह्या जागी या धार्मीक जावन, जावं आमच्या कुटुंबांत आमी करचो वावर, ह्या आमच्या भाऊ भयणी गरजांक वैयक्तीक तरान पावचें, हे सगळ्याक अर्थ मिसांव. ते साल्वासावा खातीर आमी करता. देखून पयलें देवा थंय आमी एकवट होवया. आमच्या मागण्यांत पयलें ताचे लागीं येवया आनी उपरांत ही करणी आमी दाखोवया. थवळ मोग व्यक्त जातलो, मोग सस्नाक बाळतलो. बाळोक जेजू हे आमकां तो दिदर्शन जावन आसा. ताचे लागीं आयिल्ल्यांक तो बापा लागीं विनंती करूंक शकता आनी आमकांच्या गरजांत पावचा. आमची काळजां मनां देवा थंय एकवटावया. आमचें सल्वासांव आनी बरें सर लोकांचें सल्वासांव आमी अथरेगून मागणी आनी तेसांव भेटोवया. आमेन. जीवन मोचे जे म्हाका दिले तुवें ओपून दिता सर्वस मोचे यावग्या वैना सोमे गीतू सोम्या काळीस मोचे कालते बोळे तुक कांतय ताचे सारके तुझे मुगार तुझ्या तुटे घे
सोम्या जीवन मोचे जे म्हाका दिल्ले तुवें ओपून दिता सर्वच मोचे या उड्या वैना सुवे म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सरपुद्वेदा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांत बलिदान आपल्या आनी महिमेक आमच्या आनी सगळ्या सभेच्या देवाक सर्वेस भोवमान. जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या पुताच्या नांवान आमी मागता तें आमकां खरेपणी मेळटलें म्हूण ताणेंच उदार मोगान आमकां बसायलां. तर ताच्या नांवान आमी भेटयता तीं तेणी दयाळपणी मानून घे म्हूण आमी मागता. त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पुरांत उबारता. सर्वेस्पुराक आमच्या देवाक दिन वसूया. बरेंशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपदवेदर आनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमचे दिन वासनेची तुका कसलीच गरज ना. तरी तुका आमी दिन वाचता जाल्यार हें तुजेंच आमकां आनी एक देणें. आमच्या दिन वासनेच्या प्रार्थनान तुजी वडवेक बिलकुल चडना. तरी असलें प्रार्थन करून क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमीच तुजे कृपेन वाडत वेता. देखून सर्ग आनी संवसार आनी देवदूतांचो दळबार तुका मान भोवमान दितात. तांचे बराबर आमी तुजें किर्तन निरंतरी गायता. Povit, dălpara susurves tu, sărcari susa până tucea, voi pava. Un sărchi tu cace, un sărchi tu cace, सर्वेस पुराची नावी पिता ताताची सर्गी तुकाचे सर्गी तुकाचे. बापा, खरोच तूं पवित्र, तुंच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची. तेच परीन जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सस्नीक कराराचें रगत. पातकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे पसत आनी सुमेस्त मनशां पसत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उडाकसाक करात. भवतसो घुट परगटुया.
सुमेलो जेजू जीवन साला जेजू नव्यान येतलो जेजू मेलो जेजू जीवन साला जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो हुंडो ही सोडवणेची खाल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमी स्मेजता. पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा, पीटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितिमोगांत वाडय. जिवंतपणाचो बरवस धरून मेल्यांत ते आमच्या भाऊ भयणीची काकुळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टकातीन मेल्ल्या समेस्ता तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मरी देवाचे मेळ संगती भाग्यवंत जुजे ती सपती भाग्यवंत धर्मदुता आनी सर्वकाळी तुका मानव बल्यां त्या सगळे भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदनांनी वैभव तुका सासनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सर्वंदराची आज्ञा मनात धरून ताणें शिकलेले मागणे धीर घेवन म्हणूया. आमच्या बापा सगळ्यांच्या आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पदकां बगोस आनी आमकां वायटांतले आमकां सर्वेस्परा वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोवशान अतिरिक्तल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावाताची दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुळट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुळट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचें पाप करता ती. ह्या शेळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी.
काल सांगताले जेसू हांव तुका अर्गां दितां. जेसू तुवें म्हजो मस्त मोग केलाय जेसू, आनी आज तुवें आमकां मोग करूंक शिकयलाय. पेद्रो लागीं तुवें विचारलें, तूं म्हजो मोग करताय? आनी पेद्रोन जाप दिली, हांव तुजो मोग करतां म्हूण तूं जाणाय सोम्या. पेद्रो बरीच हांव जेसू तुका आज सांगतां, सोम्या हांव तुजो मोग करतां म्हूण तूं जाणाय. तरी पूण सोम्या तुवें म्हजो मोग केल्ल्या बरी हांवें केदींच तुजो मोग करूंक असाध्य जेसू. तरी तुवें म्हाका दिल्ल्या कृपेन म्हाका तांगता तितलो हांव तुजो मोग करतां सोम्या. सोम्या मुझ्या हांव तुजी शेळी, मासरग तुजे बदलता म्हजी जिणी. जोवे जोसो केलाय मोग मोसो, म्हज्यान करूंक जायना तरी तुजो. तूं जाणाय कितलो मोग करता, पेटोंत काळजां भरवशा सोसो. सोम्या मुझ्या हांव तुजी शेळी, मासरग तुजे बदलता म्हजी जिणी. तुवें जोसो केलाय मोग मोसो, म्हज्यान करूंक जायना तरी तुजो. तूं जाणाय कितलो मोग करता, पेटोवन काळजान भरवशा सोसो. सोम्या मुझ्या हांव तुजी शेळी, मासरग तुजे बदलता म्हजी जिणी. तुवें जोसो केलाय मोग मोसो, म्हज्यान करूंक जायना तरी तुजो. तूं जाणाय कितलो मोग करता, पेटोवन काळजान भरवशा सोसो. सोम्या मुझ्या हांव तुजी शेळी, मासरग तुजे बदलता म्हजी जिणी. तुवें जोसो केलाय मोग मोसो, म्हज्यान करूंक जायना तरी तुजो. तूं जाणाय कितलो मोग करता, पेटोवन काळजान भरवशा सोसो. तूं जाणाय कितलो मोग करता,
पेटोवन काळजा भरवशाचो उसो. प्रार्थूया. पृथ्वीवन बापा, तुझ्या पुताच्या नावाक मान देऊन सगळ्यांनी दिंबी मोडची म्हूण तुवें येवचिलें. हे तुझ्या मोगाचे येवचणे पासून हो दिनवासनचो यज्ञ संभ्रमून जेजूच्या नांवांत आटापलेली तुजी सोडवून सगळ्या मनशांक पावय म्हूण आमी मागता. जेजूचें नांव घेवन ह्या संवसारांत जियोंक आमकां फावो कर आनी मोरतना तेंचें नांव विश्वासान उच्चारून सरकार तुका सस्नाक वाखाणूंक आमकां पावय म्हूण प्रार्थिता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो. सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूंक. वचून येयात, क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. दय करून बसा. गुड मॉर्निंग. बाळका जेजूच्या वार्षिक फेस्ताक तयारी जावन हे जुबलेवाच्या वर्सा आमी 9 दिसांचें नोवेन आदारलें आनी आज नोवेनाचो निमाणो दीस. समाज सेवकांचो जुबलेव आज आमी हांगासर आचरण करता. क्रिस्तांवां समाज सेवेंत उखल्लेलो हात आसा आनी ह्या दिसांनी आमकां जायते लायक भाव आनी भयणी असल्या कामांत व्यस्त आसचें आमकां दिसून येता. एक व्हरती धादोसकाय आनी जायते आमचे भाव आनी भयणी थोडे फावटी 24/7 म्हणले बरी असल्याच कामांत मेतेर आसात. जावं पुरो संघ संस्थे मुखांतर, ट्रस्टा मुखांतर वा संस्थे चलोवच्या मुखांत आनी तांचो वेळ मनोरंजन, कुटुंबाच्यो हेर गजाली आनी वैयक्तीक सूख त्याग करून हेरांच्या बरेपणा खातीर वावुरतात. तुमकां कळीत आसा कोण सकड असले संस्थे चलोवन आसात गे म्हूण. पूण हेर थोडे कसलोच प्रचार आशे नासतना, पब्लिसिटी आशे नासतनाय जायतीं असलीं सेवा करते आसात. आदले फावटी आमी मोंती फेस्ता वेळार वरवीं आसा केल्ली आनी ते वरवीं आमी 4 लायक आनी चलोवच्या संस्थ्याक चलोवन दिल्ले आनी तवळ म्हणसर असले संस्थे आसात गे ना गे म्हूण आमकां कळीत नासलें. पूण आमी अशें सोदून काडलें आनी तेन्ना आमकां कळीत जालें. म्हळ्यार जायतीं जाणां आमचीं भावंडां अशें प्रचार अशें नासतना गुप्ती समाजाची सेवा करते आसात. आनी तुमी मुगाळ भोवन आनी भयणीनो जायतीं जाणां असल्या व्यक्तींक आदार दिते आसात, प्रत्यक्ष न्हय तरी परोक्ष रितीन. जायते फावटी हांवें पळयलां वा सोशल मिडियार पळोवंक मेळटा तुमच्या जल्माच्या संदर्भी वा कुटुंबांत कांय संभ्रम आसतना जुबलेवाच्या संदर्भी थंय वचून तुमचो संभ्रम तुमी चलयतात आनी तो संतोश ह्या मनशांतय ह्या व्यक्तींतय तुमी वांटून घेतात. आनी अशें न्हय मात्र थंय आसच्या व्यक्तींक तुमी संतोश दितात, ते चलोवन व्हरच्या मनशांकय तुमचो पाठिंबो आसा. रिलिजियसी जायत्या जाग्यांनी असली समाज सेवा करते आसात. ह्या सकड भावंडांचो आमी आज उडास काडटा आनी ह्या दिसाचे जुबलेवाचे सुभाशय तांकां आमी पाठयता. घट्ट 2 ताळयो समाज सेवकांक आमी दिवच्यो. आनी आयच्या दिसा हे मिसाचें बलिदान भेटोवंक आमचे संगी आसात मनदीक बाब डेनियल वेगस हे डॉमिनिकन मेळाचे प्रस्तुत अशोकनगर हांगासर फिरगस विगार जावन ते सेवा दिते आसात आनी ताच्याकी चड करून एक व्हरती जबाबदारी तांच्या खांदार आसा. कित्याक म्हळ्यार आमच्या मंगळूर दिएसिसींत आसच्या सर्व धार्मिकांचे एपिस्कोपल विकार ते जावन आसात. म्हळ्यार
धर्मिकांक ते एका रितीन मेलविचारक म्हूण येत तांच्या हाताखाल मंगळुरांत आसचे सर्व धर्मिकां म्हळ्यार सिस्टरां ब्रदर्स पाद्र्यापो येतात ते अशें धर्मिकांक तांची सेवा दिते आसात आनी आयच्या दिसा हें मिसाचें बलिदान भेटोवन आमचे खातीर मागल्ल्या देवाच्या उतराचेर नियाळ दिल्ल्या तांकां आमी काळजांतावन देव बरें करूं म्हणटा घट्ट दोन ताळयो फादर डेनियल वेग आसा. क्वायरिस्तांक वाचपां वाचल्ल्यांक आनी इतल्या व्हड संख्यान हजार जाल्यार तुमकां सुमेस्तांक तशेंच ऑनलायनीर ह्या मिसांत फाटल्या 9 दिसांनी नव्यान धरते आसात हे आमच्या भाऊ भयणींचोय आमी उपकार बावडटां आनी तांचे खातीर आमी मागतां. भोवन आनी भयणीनो, फाल्यांचो दीस फेस्ताचो दीस तशेंच पोरवांचो दीस 2 दीस आनी ह्या दिसांनी हांगासर आसच्या मिसांची मोठवी झळक हांव तुमकां दिवंक शेतां. फाल्यां सकाळीं 6 वरार फेस्ताचें पयलें मीस बಳ್ಳारी दिएसीसचे बिस्प अदीक मनादीक दोतोर हेनरी डिसोजा भेटयतले. 7:30 वरार इंग्लीश भाशेंत, 9 वरार आनी 10:30 वरार कोंकणी भाशेंत भुरग्यां खातीर विशेश मीस आसा आनी हे मीस आमचे दिएसीसचे निवृत्त गवळी बाप अदीक मनादीक दोतोर एलोशियस पॉल डिसोजा भेटयतले आनी त्या उपरांत भुरग्यां खातीर विशेष आराधन आनी तेलावणी आनी बेसांव आसा आनी 1 वरार कन्नड भाशेंत फेस्ताचें मीस आसा. सांजेर 6 वरार अदीक मनादीक दोतोर विल्फ्रेड मिनेसीस झांसी दिएसीसचे बिस्प हे मिसाचें बलिदान भेटयतले. दुसऱ्या दिसा म्हणजे बुधवारा दीस सकाळींच्या 6 वरार 7:30 वरार 9 वरार कोंकणी भाशेन मिसां, 1 वरार मलयाळम भाशेन मीस आनी 10:30 वरार पिडेस्तां पसोत भेटोवचें विशेष मीस जावन आसा आनी आसनसोल दिएसीसचे गवळी बाप अदीक मनादीक दोतोर एलायस फ्रँक ह्या मिसाचे प्रधान याजक जावन आसतले. त्या दिसा सांजेर 6 वरार ह्या 11-12 दीस चलिल्ल्या संभ्रमाच्यो समारोप मीस अदीक मनादीक रुडॉल्फ डिसोजा कर्मिलीत याजक भेटयतले आनी त्या उपरांत आमी येवकरिस्तीक पुरशांव काडटले. आदल्या वर्सा सुमार 7,000-8,000 लोक ह्या मिसाक तशेंच येवकरिस्तीक पुरशांवाक हांगासर आसलो. 12 दिसांनी जेजून आमचेर वतलेल्या बेसवांक अर्गां दिवंक ताका मान पाठोवंक हो एक वर्तो अवकाश. तुमी ह्या मिसान भाग घेवन येवकरिस्तीक पुरशेवान वांटेली जावन उपरांत बावटो देंवोवन ह्या 12 दिसांच्या संभ्रमाक आमी आखेर मागतले. तुमकां 2 दिसांच्या फेस्ताक आनी प्रत्येक जावन येवकरिस्तीक पुरशेवाक मोगाचें आपोवणें दिता. तुमकां कळीत आसा हांगासर कदेलां मांडूंक आसा देखून जाग्याची इल्ली अडचण आसता. त्या देखून पार्किंगाक कितलो जागो आसा तितलो आमी मॅक्झिमम तुमकां दितले. पूण तुमी चड करून एकाच वाड्याचीं वा शेजारचीं आसात जाल्यार 2-3 व्हेकलां सपरेट हाडच्या बदलाक कार पुलिंग म्हणटा आमी. सांगाता मेळोन एकाच व्हेकलार हाडल्यार हांगा चड वाहनांक अवकाश कर दिव येता. हें तुमी मतीन दवरचें. पूण कितल्या मापान जाता तितल्या मापान आमी जागो दितले. एक वेळा गुडो भरलो जाल्यार मागीर तुमी समजून घेवचें. आमकां वॉलेंटियर्सांची फाल्यां आनी परवांच्या दिसा गरज आसा. तुमी आनीकी जायत्यांनी आमकां आदार दिजे. तुमचीं नांवां भायर थंयसर कावंटरार दिजे म्हणून तुमचे लागीं विनंती करता. भोवन आनी भयणीनो, आमच्या ह्या जुबलेवाच्या वर्साक आनी ह्या वार्षिक फेस्ताच्या संदर्भी 2 योजना आमी प्रगट केल्ली. दुबळ्या कुटुंबांक घर बांदून दिवचे कार्यक्रम आनी तशेंच 100 भुरग्यांक स्कॉलरशीप दिवचें प्रोग्राम. आनी ह्या दिशेन तुमी तुमची देणगी दिते आसात. तुमकां आमी देव बरें करूं म्हणटा. थोड्यांनी विचारलेलें आसा फादर फेस्ता उपरांत हाडन दिव्येत घे म्हूण. खंडी जावन दिव्य येता. ही स्कॉलरशिपां आमी दिवचीं जुलय म्हयन्यांत. तुमकां फेस्ता उपरांत येवन ह्या योजनाक हात मेळोवंक साध्य आसा. काल एकलो भाव ह्या ऑनलायनीर मिसान भाग घेवंक समजलो फादर मुजलेकार 50 गोणी सिमेंट घरच्या खातीर आसूं दी म्हूण. आनी अशें म्हाका भोवन आनी भयणीनो, एक ना एक वस्तू जर तुमी स्पॉन्सर रावतात जाल्यार ही येवजण तुमचे नांवी बाळका जेजूच्या बेसांवान बेगीन आमकां संपूर्ण एक हाडूंक साध्य जातलें. आनी ह्या बाबतींत आमी कॅलेंडर प्रिंट केल्लीं आसात आनी तीं 100 रुपया लेखान आमी विकता. तुमचो 100 असो एक नोट ह्या गरबांच्या योजनाक व्हड आदार जाता.
बायबल डायरी कोंकणी आनी कन्नड आनी इंग्लीश भाशेंत स्टॉलान मेळटा आनी हेर धार्मीक वस्तूय थंयसर आसात. फेस्ता बाबतीन 3,000 चड दान दिल्ल्यांक आमी थंयसर फेस्ता दिसा वाती वाणटेल्या तुमचें दान थंयसर दिवचें. तुमी ह्या दिसांनी दान दिते आसात वरवे रुपार पयशे रुपार, पूण आमकां पयशांची गरज आसा. कित्याक म्हळ्यार जे कितें वरवीं तुमी हाडटात ती आमी दनपाराच्या जेवणाक वापरता, पूण उरल्यांक माटोव गेल्ल्यांक, चेअर हाडिल्ल्यांक, सावंड सिस्टमाक उरल्यांक आमी वरवीं दिवंक जायना. तांकां आमी कॅश पयशेच जे पडटात आनी ह्या दिशेन तुमचो आदार आमी आशेता आनी कंडी जावन हांचें बिल्लां फारीक करूंक आमकां तुमच्या आदारान साध्य जातलें. भोव न्ही भयणीनो, आयच्या दिसा सगळो खर्च जेवण असो आनी इतर आमकां दान दिला. मेटिल्डा डिसोजा कुलशेकर तिणें आपणाचो जल्मदिवस संभ्रमचे संदर्भी ती हांगासर ना, पूण तिचे कुटुंबाचे हांगासर आसात. दयेकरून मुखार येया आनी ही वात आनी हो मान तुमी स्विकार करचो. आसात की मेटिल्डा डिसोजा कुलशेकर हिच्या कुटुंबाची तिणें 1,00,000 रुपये दिवन आयचो सगळो खर्च तिणें पळयला. तिच्या जल्मदिसाच्या संदर्भी तिका आमी बरें मागतना बाळका जेजूची आशिर्वादां तिचेर आमी मागता. देव बरें करूं. आतां नवेना खातीर दिंबी मोडया. मनशांच्या भुरग्या सांगाता रावचो म्हजो संतोष म्हणटा स्वामी. जेजो मनशाचो इश्ट जावन जियेलो, सर तरांच्या गरजांनी तो मनशांक पावलो. पिडा गोण कर दैवीक वयस म्हणलें नांव ताका फावो जालें. नेणाऱ्यांक शिकयलो जेजू मेस्त्री म्हूण नांव वाडलो. आतां ताच्या पवित्र बाळपणांतावन मनशांक तांच्या सर गरजांनी तो पावता. प्रागसो बाळो जेजू म्हणटा, कितलो चड तूं म्हाका मान करताय तितले चड हांव तुका आशिर्वाद दिता. सर आमच्या त्या सवां खातीर आतां आमी मागया. समाज सेवा करतल्या पासत आमी आतां मागया. कश्टी लोक भायर वा आमच्या कुटुंबांत आसात तांचोय आमी उगडास काडया. आमच्या जिवितांत सर्व संगती आसात तरी कितें उणेपण आमकां भोगता, तें उणेपण बाळका जेजूच्या हाती आमी समर्पण दिवया. बाळक जेजू आमकां हर एकल्याक वळखता. आमचे कश्ट, दूख, खंत, बेजाराय, पिडा ताका कळीत आसा. तें सर्व ताच्या पांयां तळा आमी समर्पण दिवया. आमची आशा, अत्रेक, योजना हें सर्व ताच्या हाती आमी समर्पण दिवया आनी बेगीन जारी जावचे खातीर आतां आमी मौनपणी मागया. जल्मादीस संभ्रमच्या आमच्या भाव भयणी पासत आतां आमी मागया. सर आमची ते सवा बाळका जेजूक समर्पण सांगाता म्हणया. हे भगेवन जेजू बाळका, तुजी सर पदवी आज्या पितारान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसावन दिवंक उखललो आसता. तुका पातयेन उलो मारतल्या सगळ्यांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसावांनी भर. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. नमान मोरये कृपेन भरलेले सिमी तुजे संगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ जे कुशीचे जेजू. देवासपूत मनीस जालो मिस्तेर नियाळ सांगाता म्हणया. देवासपूत मनीस जालो, देवासपूत मनीस जालो, देवासपूत मनीस जालो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या.
चिजू बाळका आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचे मागणे बाळूक चिजू लागीं मागणे ए आजापांच्या चिजू बाळका आमच्या बेजार काळजाचेर एका कल्तीची दिश्ट घाल म्हूण तुजे मुखार सरपडून आमी मागता तुजे तितले बिरमतीन भरलेले मोवाळ काळीज आमची मागणी स्विकार करून दी आनी इतले अत्रेगान मागची कृपा आमकां दिवं दी काड आमचे वयले सर कश्ट आनी निरासपण तुजी कुमोक आनी बुजावण आमकां धाड बाबा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता आमी तुका वर्णुचांक सदां सर्वदा आमेन. नोवेनाचे विशेष मागणे बाळका जेजू तुज्या परगट मिसावा वेळार गवळीनांतल्या शेलयां पोरी निराशेन भरलेल्या तुज्या परचेक पळोवन तुजें काळीज सुरसुरलें असलो सुरसुऱ्याचो उजो काळजान पेटोवन समाजींतल्या दुबल्या दनसल्ल्या आनी अस्कत्यांच्या जिणयेंत बरवशाचे कीर्ण फांकूंक निस्वार्थपणी वावुरच्या सर्व सामाजीक कार्यकर्त्यां पसत आमी मागता. हें एक आपोवणें कशें स्विकार करून ह्या वावुरांत जायते विरोधपूण दगदवणी आनी वत्तड फूड करूंक मेल्ल्यारी फाटी सरनासतना अचल रावच्या तांच्या मिसावांचेर तूं तुजी दिश्ट घाल आनी तांचे विरोध फुडकिरे आरोप येताना तांच्या सांगाता रावोंक अधिकारार आसलेल्या मनशांची मनां उजवाडाय अशें आनीकी धैर्यान मुखार सरोंक तांकां तुजी कृपा दी. आमेन. आतां आमी मौन रावून मेळिल्ल्या सर उपकारांक बाळकाचे चूक अर्गां दिवया. सांगाता म्हणया ए बो उद्धार बाळूक जेजू तुज्या मुखार आमी सरपडता तुवें आमकां दया केल्ल्या येद्या व्हडा उपकारा खातीर आमचे अर्गां भेटोवंक आमी आयल्या तुज्या काकुळती आमी वर्णी थेल्या तूं जावनाचोय आमचो देव रचणार आनी सांबाळणार आमची सगळी फातयेनी तुजेर आमी दवरता तुज्या आजापाचे इमाजी मरिफात तुजे भक्त सगळ्यांनी विस्तारून दी सर लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत आनी तुजी कळणांतली दैवीक मजत सोडून दीत सर स्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळका जेजू. आमेन. आशीर्वाद घेवंक तकली बगायात. स्वामी जेजू क्रिस्त तुमचे सोबे रावो आनी तुमचें संरक्षण करूं तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरूं तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखूं तुमच्या वयर तो रावो आनी तुमकां आशीर्वाद दिवं जो बापा आनी पुता सोबे जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन.